मॅडम येवकार तुमकां काल BJP चे फोंडा बाय इलेक्शनाचे नॉमिनेशन फायल जाला. गोयच्या सीएमान फोंडाकारांक अपील केल्या रवी नायकाची श्रद्धांजली हेच्या स्वरुपान कमळाचेर मत दिया अशी अपील केलेली आसा फोंडाकारांक. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? तेणे मरे तेज्या सरकारान तेजे पार्टी लोकांक अशेंच ब्लॅकमेल करून हिंदूच्या नांवान जावं कोणाच्या नांवान ब्लॅकमेल करूनच आपल्या पार्टीक वोटींग घेवपाचें आसा. ताका इतलें सांगपाची कापासताच ना जाली. आपणे कितें कितें उदरगत केल्या आनी गोंयचे कशे कशे पाड घातल्या तें सांगपाक ताका कापासतात ना. ताका एकूच कापासतात जाली की रवी नायकाच्या नांवान श्रद्धांजली म्हणून वोट मागता. लज दिसूंक जाय आसली, लज दिसूंक जाय ह्या प्रमोदाक. कित्याक जाल्यार तुका खबर आसा की ज्या रवी नायका कशे ब्लॅकमेल करून पार्टीन व्हेला ते बी जग जाहीर आसा. कशें करून ताका थंय व्हेल्ले आनी तो कितलोसो तांकां सामील जातालो. तो तेंच्या मिटिंगेंतसून भायर सरले जाल्यार कोणी जर प्रश्न ताका केलो रिपोर्टरांनी तो सांगतालो कितें जालें सर थंयसर रवी बाब कितें जालें म्हणून विचारल्यार तो सांगतालो ना बटाट वडो खाल्लो समोसा खाल्लो च्या पिलो आनी भायर येयलो म्हणटालो. तो तेंच्या बद्दल कितें उलोवंक जाय ते सुद्दां तो टाळटालो. कारण ताका खबर आसा तो एका वेळार चीफ मिनिस्टर आनी रवी नायक हो चीफ मिनिस्टर आसतना तेणे जी कार्य केला ते खूब बरें बरें काम केलां. आनी आतां ताका ब्लॅकमेल करून ताका आपल्या पार्टीन व्हेला आनी ताका आतां दिवपाक श्रद्धांजली म्हणून लोकां कडेन मागता. कापासतात आसा त्या प्रमोदाक जाल्यार प्रमोदान कितें सांगूंक जाय आसलें. आपणे पळय युनिटी मॉल आपणें बंद केले जावं हेचे कला अकादमीचे सगळे आपणे घट्टण केले. हांगा 25 करोड म्हणले थंय खंयचे म्हणले रस्तो सगळो पाड केलो. स्मार्ट सिटी म्हणटा थंय लोकांचे बळी गेले. लयराई आईचे थंय आपणें जळोवन मारले. खंय खंय कितें कितें तेणें नाका जाली कामां उदरगत म्हणून बजेटाचो पूर्ण सत्यानाश केलो तें तेणें सांगूंक जाय आसलें. आनी तरी अशें करून तेणें वोट मागूंक जाय आसलो. आपणें कितें केलां तें ताका कापासतात ना. कित्याक तो झिरो जाला, तो सामको जाला झिरो. आनी ताकाच लागून ताका रवी नायकाचो तेंको घेवचो पडटा. रवी नायकाचो असो तेंको करचो पडटा. एका वेळार हेच हांकां नाका जाल्ले काँग्रेसवाले असले तसले म्हणून काँग्रेसीनसून हाडलो त्या नांवाचो उद्धार करून आपल्याक जायचो आनी लज दिसना रवी नायकाक श्रद्धांजली दी म्हणटा. तुवें तो मेलो तेन्ना कितली बरी श्रद्धांजली दिली. तुवें कितली बरी श्रद्धांजली दिली तें पळोवंक जाय आसलें न्हू. रवी नायकाक श्रद्धांजली हेणें कितली बरी. अरे तेंच्या पार्टीचो तो पर्रीकर बाप ताका श्रद्धांजली धड दिवपाक जायना. ताका श्रद्धांजली दिवपाक ताका जायना. तें पळयना पणजे कितें सत्यानाश करून दवरला तो. तेच्या चेड्याक काडून धुकलून उडयला आनी आपल्याक जाय तशें केलां. कित्याक त्या पर्रीकराक वयर काडपाचो ताका ना. हांगासर रवी नायकाक वयर काडपाचो दिसता तुका. हो भितूरल्या भितूर खबर आसा खंय तरी परत काँग्रेसचो पळय जिखून येतलो ताका आपल्या हितून घेवपाची ही तो तयारी करता आनी कांय ना. आनी हो सांगलें म्हणून त्या लोकांनी फोंड्याकारांनी वोट मारपाचे. फोंड्याकारांनी वोट मारपाचे. हेणें गोंयाचें कितें बरें केल्लें आसा. तुका आपूण बरें केलां तें सांगपाक कापासता. श्रद्धांजलीच्या नांवान वोट मारता म्हणजे हेच्या सारको आनी हय म्हणपा उतरां येयना. ताका कितें म्हणपाचें नालायक म्हणपाचें की पाड पडलेलो म्हणपाचें काय कितें म्हणपाचें. इतलो हो हे म्हणजे तूं चिंत. हेका स्वताच्या पार्टी बद्दल अभिमान ना. हेका कांय ना. हेका फक्त मेळटा आसा ती खुर्ची. आतां ताका स्टँड बसयला पळय तो स्टँड घेवन आतां तो भोंवता. तो स्टँड म्हाज्या गाडयेचो तो खंय पडलेलो हेणें व्हेला आनी पुण्या व्हरोन तो बसयला. मॅडम गोंयच्या सीएमाक खूब विश्वास आसा फोंडाकार ताका मत मारतली म्हणून. अरे फोंड्याकार विश्वास हेजेर हेजो विश्वास मेलो मरे पानिपतच्या लढाई. तुका खबर ना विश्वास मेलो पानिपतच्या लढाई आनी हेजो विश्वास आनी हो लोकांक विश्वास दितलो. हेणें घट्टण केलां अख्खे गोंये 99% हेणें काबार करून दवरला. खंय दवरला हेणें जंगल बिंगल सिलिंडराचे पयले ते तशें बेश्टेच नाका जाल्लेचे. आतां सिलिंडर शॉर्टेज आहा जाल्यार लोकांक तो आमच्या जे दुकानान सिलिंडर व्हरतात तांकां सुद्दां तो बॅन घालून दवरून तांकां त्रास करता. अशा वेळार खंयच्या कामाक हेणें बरें केलां तें सांग. ते एसेंब्लीन ताका ज्या रितीन एज चीफ मिनिस्टर वागोवंक जाय त्या रितीन तो वागता.
तो गांवकार सभापती तेजो इन्सल्ट करता आनी झेत मागता फोंडेकारांनी हो सांगता म्हणून वोट दिवपाचे जाल्यार आनी कोण मूर्ख म्हणटलो हांकां लोकांनी चिंतपाक जाय आज पोटनिवडणूक सुद्दां जरी जाली जाल्यार लोकांनी चिंतपाक जाय ह्या सरकारान कशें वाटोळे लोकांचे केला पळय ते मिराबाग पळय मरे मिराबाग त्या लोकांचे उदक कारण नासतना ते उदकाचो वापर करपाक सोदता आपल्या स्वार्थाक लागून म्हादई हेणें घट्टण केली मरे आं आज नॉर्थाचें उदक जें आसलेलें ते सगळें घट्टण केलें कितें हेणें बरें केलां तें दाखय आनी हेज्या विश्वासाचेर लोकांक म्हणजे फुलयता तो लोकांक आपल्याक विश्वास आहा की लोक ताका श्रद्धांजली म्हणून वोट घालतले म्हणून ताका श्रद्धांजली म्हणून घरान बसून रवी नायकाक एक अगरबत्ती लावपाची पांयां पडपाची तेज्या आत्म्याक शांती बिंती मागपाची पण ताका हेज्या त्या कमळाक मत तेणें घालपाचें न्हू लोकांनी अजिबात ताका ते कमळ व्हरून तेज्या फोटवा फुडल्यान दवरपाचें पण ताका मत घालपाचें न्हू कारण आसा ताका कारण खुबशें आसा कित्याक तर हेणें कितेंच लोकांचें बरें करूंक ना आनी आज श्रद्धांजलीच्या नांवान वोट म्हाका लज दिसूंक जाय हाका थँक्यू